पळय, मिनिस्टर म्हणल्यार ताजो मडगांवचो आमदार दिगंबर कामती, पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराचे नात्यान ताणें रस्तो, रस्त्याचे शोल्डर्स क्लियर करप आनी पार्किंग रस्त्याचे शोल्डर्साचेर जावचें, रस्त्याचेर येवचें न्ही म्हणून हें करपाक ताणें लायिल्लें आहा. हें आमकां आतां कळ्ळां. आमी इतल्या खातीर आयल्या कित्याक एका मनशान व्हिडियो काडला आनी हांगा जमीन लँड फिलिंग चलता फातोर्डान म्हणून आवाज केला. हें लँड फिलिंग न्ही, this is only mud that is been stored here. It is stored in the property of Mackenzie. Mackenzie हांगा आहा, ताका ती दवरली म्हणून ताका कांय त्रास ना. आतां बेजिकली शोल्डर्स तयार करप आनी मागीर एक ड्रेन जावंक जाय. मिनिस्टरा कडेन हांव म्हजोय रिक्वेस्ट आहा आनी कॉन्ट्रॅक्टराकूय सांगलां की as part of his work he has to also have a drain which is adjacent to the shoulder that he makes, so that ना जाल्यार ही सगळी माती वचून शेतान पडटली वो ड्रेनान जातली आनी थंय तेंय ब्लॉक जातलें, कित्याक उदक हो नाला हांगा माडेलचो नाला हांगा एमटी जाता. सो ताका फ्री पॅसेज आसपाक जाय. हें चॅक करपाक आमी आयिल्ले. From the look of it, it looks that it is a good thing. आतां हें एसपीडीएचें होलसेल मार्केट कंप्लीट मेसान आहा आनीक जें कितें मार्केट तयार केलां ताजें इवन म्हणल्यार बेजिकली हावस किपिंग करपा खातीर हांवें तांकां सांगिल्लो टेंडर करा म्हणून. हांवें आयकलां ते भशेन दाजी साळकार जो चॅरमॅन आहा, ताणें बीजेपीच्याच एक वर्कराक, प्रथमेश म्हणटा ताका, हो टेंडर दिला 2.5 लाख खावपाचो म्हयन्याक. मार्केट आमचें फातर्डान माडेलान आनी तो खंयचो तरी वेर्णेच्यान येवन काय आडपयच्यान येवन तो 2.5 लाख घेवन वतलो काम करनासतनाच. भितर किडे जाल्यात, ही परिस्थिती आहा. सो हो सरकार आनी रुलींग पार्टी हे मार्केटाचे कुस्तार चिड्डून चिड्डून पयशे खायत आहा, कळ्ळें? सो हे होलसेलर आहात, हे जे ट्रेडर आहात, हांकां सगळ्यांक त्रास जाता आनी सरकार आनी रुलींग पार्टी हातूंतल्यान पयशे करता. हे हांव गव्हर्मेंटाक वॉर्न करता, तुमी तुमचे वर्कर हाडून हांगा बसोवं नाकात. हांगा लोकल मनीस आहा, माडेलांतले लोक आहा, जांकां त्रास जाता ते तांकां अजून कितें बेनिफीट आसूंक जाय आशिल्लो खरो कायद्यान. कितें प्रोजेक्ट हांगा आहा, नाजाल्यार तांणी ते ओल्ड मार्दोळाक व्हरचें, जे कॉन्ट्रॅक्ट जे दिल्या पळय तांचे हें होलसेल मार्केटूच थंय व्हरचें. आमकां भोव जाय हें होलसेल मार्केट, न्युसन्स करत, आमकां कांय फायदो ना हातूंत होलसेल मार्केटाचो. हांव पयलींच्यान म्हणीत आहा, जेन्ना फॉर्मालिनाचो इश्यू जालो तेन्नाच्यान हांव म्हणीत आहा की हें मार्केटूच काडा म्हणून हांगाचें. हे मार्केटा खातीर आमकां कसलोच फायदो ना आनी हे बीजेपी जाता तितले तातूंतल्यान पयशे खावपाक ट्राय करता. हेंय बी आतां हो attempt is also to make money. हें इनॉग्रेटूच कित्याक जायना मार्केट? कित्याक हप्ते खावपाक जाय आमकां आनी हे हप्ते हांव सगळे भायर घालपाचो आहा. कोणाक कितले मेळटा, खंय वता ते सगळे आमी लिस्ट घालपाचे आहा. आनी हे रोड सायड वेंडरा कडच्यान म्युन्सिपालिटी पयशे खाता. सो म्युन्सिपालिटीचो सोपो tender, once again not from Madel, not from Fatorda, भितरलो contractor, not from Madel, not from Fatorda, not from Margao even. So हे आणखी पोटां भरपा खातीर आमचें मार्केट वापरतात. कितें रे, सांग जालें कितें? मार्केटान लोड पडला ते सगळे येता ते मार्केटात सगळे लोड हांगा ते पयशे ते समजा हांगा भांगराची खाण आसा म्हणून सगळे मेट तो कॉन्ट्रॅक्टर जाता, मेट ते पयशे घेता आनी वयता. काय काय हिशोब ना, काय ना. गव्हर्मेंटाक कितें मेळटा, कितें खाता आनी ते काय ना. कसलेच सर्विसीस ना. लोकांक सगळे त्रास इबाड. जाले ते बाडवे दिसते. एक्च्युअली गव्हर्मेंटान सबसिडी दिवपाक जाय नुस्तेकारांक, ते वयल्यान नुस्तेकाराकूच आनी नुस्तें म्हणटा म्हारग जालें म्हणून. लोक खंयसान पयशे हाडटले? आमी घाणीन आमी काम करता मरो. कितली घाण पडला हांगा. नुस्तें मार्केट लिफ्ट करना, कांय ना. मार्केटात मेंटेनन्स झिरो. पयशे खंय वयता? आमी वरा एक वरा फाटल्यान 300, 500 रुपये एक वराक. आनी खंयच्या मार्केटात संवसारान नासतले इतले टॅक्स मार्केटात भरता ते. 13 कोटी रुपयान मार्केट रेडी जातालें. 39 क्रोर्स म्हणले, तीन पटीन आयस आयस प्लांट घालता म्हणून. खंय चालू आहा कितें मागीर? आता आमी मागता मार्केट न्यू बांदला ते मातशें बेगीन. मार्केट केन्ना स्टार्ट जाता ते दाजी साळकारा विचार. आनी दाजी साळकार आतां ऑर्डरी दिवपाक लागला. हो प्रथमेश म्हणटा ताका टेंडर दाजी साळकारान दिला. ताका सांगिल्लें हांवें, हे तुमचे वर्कर हांगा एडजस्ट करूं नाकात, तुमी आनी कितें करता ते करा, वर्कर हांगा एडजस्ट करूंक मेळचे ना. आनी हो टेंडर तांणी इमिजिएटली कॅन्सल करपाक जाय, नाजाल्यार आमी कंप्लीट एक्सपोज करतले कोणाक कितले पयशे मेळटा. लास्ट टायम ती गडगडो इश्यू जालो पूण तेजी गडगडो चालू आहा मागीर. गडगडो चालू आहा. आत्तां हांव मडगांवच्या आमदारा कडेन उलयलां, कामाचेर जालें. ताका सांगलां की गडगडो तुमच्या रुलींग पार्टीच्या प्रोटेक्शनान चालू आहा, तो बंद कर म्हणून आतां बेगीन. आनी हांव आतां एस पीकूय सांगपाचो आहा.